काल गोवा बीजेपीचे जनरल सेक्रेटरी नरेंद्र सावयकरांनी एक स्टेटमेंट केल्लो आनी तांच्यांनी सांगिल्लें की जॉब स्कॅम जे चल्ल्या तातूंत भितर बीजेपीचो कोणूच इन्वॉल्व ना म्हणून आनी तांच्यांनी सांगिल्लें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इज द ओनली ऑप्शन जॉब रिक्रुटमेंटा खातीर टू मेंटेन ट्रान्सपरन्सी आनी हे स्कॅम जावचे न्ही म्हणून सीएमांनी हालींच सांगिल्लें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशनांतल्यानूच सगळे जॉब रिक्रुटमेंट जावपाक जाय जे गव्हर्मेंटाचे आसा ते टू प्रिव्हेंट जॉब स्कॅम्स आनी टू गेट ट्रान्सपरन्सी आनी जॉब्स मेरिटाचेर मेळचे म्हणून सगळ्यांक आनी कोणा कडेन इनजस्टीस जावची न्ही पुणून आनी तांच्यांनी हेंय सांगिल्लें की जे जॉब्स आसा ते पयशे दिवन मेळना म्हणून गोंयांत पयशे दिले म्हणून मेळपाना म्हणून सो म्हाका तांकां नरेंद्र सावयकराक आनी सीएमाक विचारपाक जाय तांचो मडगांव जे रिक्रुटमेंट सध्या चालू आसा जे जॉब्स वेकन्सीज आयल्या म्युनिसिपालिटीन 13 वेकन्सीज आयल्या तातूंतले 11 LDCचे पोस्ट आसा ताजेर तांच्यांनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक सायडलायन करून पळय जो डायरेक्ट एडवर्टायज करून रिक्रुटमेंट प्रोसिजर केला ताजेर तांचो कितें स्टँड आसा हें म्हाका पयलीं तांचे कडल्यान जाय दुसरें ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर घेतले काय ना हे आमी तांकां पळय रिक्वेस्ट केल्या की ते सगळे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच जावचें कित्याक एज पर अस देर इज अ न्यू स्कॅम गोईंग ऑन देर सो ते कोणाच कडेन इनजस्टीस जावची न्ही म्हणून आमी तांकां ते रिक्वेस्ट केल्लें आनी तिसरें जर ते स्टाफ सिलेक्शना कमिशना अंडर हे जॉब घेना जाल्यार मडगांव सध्या आनी एक कॉन्सेप्ट चालू आसा जो मडगांवच्या गॉडमॅनान चालू केला की सपोर्ट फॉर जॉब म्हणून तुमी जर सपोर्ट करतले जाल्यारूच तुमकां जॉब मेळटलो नाल्यार तुमकां जॉब मेळपाना काय ते हे प्रमोट करपाक सोदता हाजेरूय तांच्यांनी आपलो स्टँड क्लियर करचो बेगीनच्या बेगीन म्हज्या खातीर न्ही सगळ्या मडगांवकारां खातीर आनी गोंयकारां खातीर